22 तारखेक जाता आणि हे गणरायाच्या आगमन वार्षिक जरी आयलें अंदूच्या हाणामारीच्या हातून खुबशा लोकांचे संख्येक अशें आसा की 1.5 दीस आमी गणपती करतले. सबंद गोंयच्या लोकांक म्हजी विनंती की तांणी घरांत रावचें, 5 दीस गणपतीची पुजा करची आणि सगळे आपले जे व्यवहार आसा ते कुशीन दवरचे आणि 5 दीस गणराया कडेन प्रार्थना करची की जी ही हाणामारी आसा ती नश्ट करपा खातीर योग्य सल्ले तांच्या हातूंतल्यान जे दोतोर आनी बाकीचो सगळो स्टाफ नर्सी कार्यरत आसा तांकां योग्य मार्गदर्शन मेळचें. आनी ह्या गणेश चतुर्थीच्या निमित्तान हांव सबंद गोंयच्या लोकांक शुभेच्छा दिता. मित्रांनो, ही पत्रकार परिशद घेवपाचें कारण मेजर 2 इश्यू आनी तातूंतलो जो पयलो इश्यू आसा हो अत्यंत घातक इश्यू जो गोंयच्या मातयेर काँग्रेस गव्हर्मेंट आयल्या नंतर आणि भारतीय जनता पक्षाचें गव्हर्मेंट आयल्या नंतर चालू जालो. मोगो पक्ष जेन्ना गव्हर्मेंट करतालो, कार्यरत आशिल्लो गोंयांत, तेन्ना हो इश्यू मोगो पक्षान केन्नाच येवपाक दिवना, भाऊसाहेब बांदोडकरान दिवना आनी त्याच बरोबर ताईन दिवना. पूण जेन्ना काँग्रेसीचें राज्य आयलें आनी त्या नंतर भारतीय जनता पक्षाचें राज्य आयलें तेन्ना ह्या राज्यांत मंत्री आमदार म्हणून काम करपी लोकांची नांवां ह्या इश्यूत घेवपाक लागले आनी तो इश्यू म्हणजे ड्रग्स, माफिया आनी ड्रग्स. असोच एक प्रकार काल लोकमताचेर उघडकीक आयला आनी तो सत्य आसा. कारण जो फोटो लोकमतान प्रसिद्ध केला त्या फोटोत एक जो स्टार आसा, फिल्म स्टार बाब झवेरी, हो ज्या मनशा बरोबर आसा ते पळयले नंतर एक सिद्ध जाता की ह्या ड्रग्साक राजकारणी लोकांचो आधार आसा, व्यासपीठ आसा आनी त्या खातीर ह्यो गोश्टी जाता. सगळ्यांत म्हत्वाची गोश्ट हे इतले पुरते मर्यादीत ना. काल मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें की आपल्या म्हऱ्या कोण तरी घेवन आयलो, फोटो मारलो. दुसरोय जो फोटो आयला ताणें सांगलें आपल्याक तांणी इनॉग्रेशना खातीर आपोवपा खातीर आयिल्ले. पूण हेची सारासार चवकशी करपाची आवश्यकता आसा आनी ती चवकशी गोंयचे पोलीस करत, क्रायम ब्रांच करत अशें म्हाका दिसना. ही नार्कोटिक्स सेलूय ही हातूंत खूब इश्यू आसा. म्हाका एक हातूंतली गजाल जी कळ्ळ्या की हे लोक जे मुख्यमंत्र्या कडेन गेल्या ताजे पयलीं हे खंय मेळिल्ले. म्हाज्या म्हायती प्रमाणे विमानतळांत मेळिल्ले. त्या दिसा म्हजी एक 7-8 पत्रकारां बरोबर परिशद आशिल्ली विमानतळांत आनी आमी कॉफी मारून जेन्ना भायर सरले तेन्ना हे सगळी जी तुमकां फोटवांत गँग दिसता ती गँग थंय सकयल आशिल्ली. आनी हांवें सहज चवकशी केले नंतर 2 गोश्टी म्हाका तातूंतल्यान कळ्ळे की ते मुख्यमंत्र्याक मेळपाक वता आनी तांचे बरोबर राज्यसभेचो खासदार आशिल्लो. राज्यसभा ही उच्च स्थान. राज्यसभेत जो मनीस वता ताणें आपलें सगळें सांबाळपाची आवश्यकता आसा. आनी सकयल आयले नंतर हांवें जेन्ना चवकशी केली तेन्ना म्हाका वेगळोच मेळ्ळो. कॅनडा जी लीग आसता त्या लिगांत पार्टिसिपेशन जावपा खातीर, टिमी काडपा खातीर ते सगळे एकठांय आयल्या अशें म्हाका कळ्ळें. आनी जेन्ना म्हाका ही गोश्ट कळ्ळी तेन्ना हांवें सहज चवकशी केली. त्या नंतर एक लिंक आयलो आनी तुमकां तो खबर आसा लिंक कितें तो. आनी हो लिंक म्हणजे व्हेरी इम्पॉर्टंट. हो लिंक हो PWD मिनिस्टर पावसकरा बाबतींत आसा आनी ती कंप्लेन ताणें ऑलरेडी केल्या. आज सगळ्यांनी मना बसून भायर येवपाचें आसा, नाजाल्यार फाल्यां सकाळीं PWD मिनिस्टराकूय हातूंत धरतले. तो आसत नासत. कारण तुमकां खबर आसा ताजे कडेन खंडणी मागपाक ताका फोन येताले बंगल्यार आनी ताणें ती कंप्लेन केल्ली. ती कंप्लेन कितें जाली काय हेच सगळे लोक तातूंत इनवॉल्व आसा. कारण त्यांच्या बरोबर एक देसाय म्हणून माजी CCA अध्यक्ष मेंबर आशिल्लो, ताका आमीच भायर उडयला कित्याक कितें करता म्हणून. त्या देसायाक म्हणोवपाक कारण हांव आसा. हांवें स्वता भायर उडयलें ताका सांगून.
टिमीक बाळू फडकेक सांगून, त्यानंतर आमचो आता जो प्रेसिडेंट आसा GCAचो ताका सांगून, आणि त्या शिवाय आमचो जो देसाय आसा पयलींचो सेक्रेटरी ताका सांगून त्या देसायाक भायर उडयलो आणि तो थंय हेवटेन तेवटेन करतालो. सो म्हाका हे लिंक खूब मोठें आसा, हे ड्रग्स लिंक हे सामकें 100%. त्यानंतर IPL जी जाता, कॅनडा IPL म्हणून ती एक लिंक आसा. जे बॅटिंग जाता ती एक लिंक हांगा दिसता. आणि त्यानंतर म्हत्वाची जे आसा ते बाकीच्यो गोश्टी आसा, म्हणजे लँड माफिया आसूं किंवा आनी कितें. आनी ह्या खातीर ही जी टोटल इन्क्वायरी जावपाक जाय, कारण तातूंत राज्यसभेचो मेंबर हांगा दिसता. आनी हो जर जे फुटींग जर चॅक करप, CCTV फुटींग विमानतळांतलें, आनी हे विमानतळांत खंयच्यान खंय देंवले, खंयचे रुमां आशिल्ले, हे सगळें पळयले नंतर हे सगळें भायर येतलें. आनी हे सरकारान, मुख्यमंत्र्यान जर खरेंच हातूंत ना जाल्यार मुख्यमंत्र्यान हें करपाची आवश्यकता आसा. कारण हेका वेगळो आदार सद्या मेळटलो. कारण एका वटेन जांचेर भारतीय जनता पक्षान मोठो आघात केल्लो एका युवा कार्यकर्त्याचेर काँग्रेसच्या, आनी ड्रग्सांत सामील केल्लो. हांवें सुद्दां तेन्ना म्हणिल्लें तो भुरगो ड्रग्सां आसा तशें म्हाका दिसना, हांवें तेन्ना म्हणिल्लें. आनी त्या विधानसभेत कमिटी काडली, विधानसभेचो रिपोर्ट केलो. तातूंत बाब मिकी पाशेको, त्यानंतर विष्णू वाघ, त्यानंतर नो मामलेदार, असे काही लोक आशिल्ले. आनी तांणी हो सगळो रिपोर्ट केलो आनी त्यानंतर रिपोर्ट फाटीं घेतलो. म्हण हांव जे म्हणटालो पयलीं काँग्रेसचे लोक हे कित्याक कितें करताले, हांव हो काँग्रेसचो न्हय, ताचे पयलींचे काँग्रेसचे तेच करताले. तांची नांवां खूब जाणांनी घेतिल्लीं आसा, खुद्द BJPनूच घेतिल्लीं आसा. आनी आज BJPचे लोक जर अशें करता आसत आनी ह्यो पार्ट्यो अरेंज करपा खातीर तांकां NOC दिता किंवा तांकां हेल्प करता आसत जाल्यार तो खरेंच ह्या गोंयचो हाहाकार आसतलो. हें गोंय दोगायक जर गेलें आसत हांकां लागून गेलें अशें जातलें. आनी हांगचो प्रत्येक भुरगो व्यसनाधीन जर जालो आसत ताची फूल जबाबदारी भारतीय जनता पक्षाचेर येतली. आनी ह्या खातीर टोटल इन्क्वायरी करपा खातीर हातूंत कितें कितें इनवॉल्वमेंट आसा, ड्रग्स कितलो इनवॉल्वमेंट आसा, IPL किंवा कॅनडा लीग कितलो इम्पॉर्टन्स आसा, लँड माफिया बी हातूंत आसा काय कितें, ती इन्क्वायरी जावपाक जाय. आनी हे सगळें जर करतलो CBI सारकी संस्था हातूंत कार्यान्वीत वचपाक जाय अशें म्हाका दिसता. नाजाल्यार गोंयची अधोगती मुखार जावपाक वेळ लागचो ना. इज अ व्हेरी सिरियस इशू. आनी ज्यो CCTV हे आसा आमच्यो विमानतळाच्यो, त्यो सादारण जो लॉकडावन डिक्लेअर जाला ताचे पयलींच्यो 5 म्हयन्याच्यो जर काडले आसत जाल्यार डेफिनेटली हे सगळे तातूंत आमकां दिसपाक मेळटलें. ह्यो सगळ्यो गोश्टी खंयच्या रुमांत ते राविल्ले, खंयच्या रुमांत तांची संभाशण जालें, कितें केलें तांणी, हे तिगूय जाण भायर सरतना आमकां सकयल लॉबींत मेळ्ळ्या. तो दीस म्हाका याद जायना पूण सत्य जालें. आतां ड्रग्स हेचेर मुख्यमंत्र्यान आनी भारतीय जनता पक्षाच्या अध्यक्षान पयर सुतोवाच केला आनी ताका सगळ्यांनी चॅलेंज केला. त्या खातीर म्हाका दिसता ही जी इन्क्वायरी आसा ती वेगळे तरेन जावपाक जाय आनी CBI मार्फतूच जावपाक जाय. म्हाका दिसता गेली कित्येक वर्सां मागीर तो कोणीय मुख्यमंत्री आसूं, सादारण जे पयशे दिवपाचे आसता कॉन्ट्रॅक्टरांक किंवा बिल्डरांक किंवा इतर क्षेत्रांतल्या लोकांक, ती चवथ हो प्रामुख्यान गोंयकारांचो सण आनी योग्य तांकां मोबदला त्या वेळार मेळचो असो प्रत्येकाक मेळटा. त्या खातीर देर आर ऑल टुगेदर 1000 कोटीची बिलां गव्हर्मेंटाची पेंडींग आसा इन ऑल वेज. त्याच्या पेक्षा चडूच आसूं शकता, हांव एक एप्रॉक्सिमेट फिगर्स दिला. आनी तातूंतले 750 कोटी तरी एटलिस्ट 75% ऑफ द एमावंट इज टू बी रिलीज बिफोर गणेश चतुर्थी. हे ते करूं शकता काय कितें हांव नकळो, पूण गेल्या 5 म्हयन्यांत तांणी PWD टोटल 5 कोटी दिल्या काय म्हणून म्हाका डावट आसा. ताणें सांगचे लोकांक ताणें तितले पयशे मार्च टू आतां म्हणून PWD दिले
किंवा GSIDC दिले, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा दिले आणि हाजे मुखार तो ही जी बिलां पेंडींग आसा ती कशी पे करतलो हेंय सांगचें, नाजाल्यार हे सगळे कॉन्ट्रॅक्टर चवथ जाले बरोबर कोर्टात वतले आणि 8% मिनिमम रेट ऑफ इंट्रस्ट घेतल्या शिवाय ओगी रावचे ना आणि तातूंतल्यान स्टेट आणि डबघाईक वतली ह्या बद्दल दुमत ना. आणि त्या खातीरूच हांव परत एकदां शिटकावणी दिता मुख्यमंत्र्याक की मुख्यमंत्र्यान इगो दाखोवचो न्ही. काल एका वर्डा लागून इगो केलो त्याच्या ऑफिसान झुंजारी म्हणून. म्हजो अर्थ आशिल्लो झुंजारी म्हटले नंतर गोंयच्या स्वातंत्र्याचे एका ओके, पूण जो स्वातंत्र्य सैनीक हो शब्द आसा हो योग्य कॉमन नाव इन मेनी लँग्वेजीस, म्हणजे मराठी, हिंदी, त्यानंतर कोंकणी, त्यानंतर आमच्या इवन इन ह्यातून स्वातंत्र्य सैनीक म्हणटा आमच्या तुझ्या गुजरातीत. आणि ह्या खातीरूच अशें केन्ना कॉमन नाव खुबश्या प्रदेशांनी घेता तेन्ना तें नांव घेवप हें खरें म्हत्व आशिल्लें. झुंजारी म्हटले नंतर ते झगडटा ते तातूंत सैनिकूय येता. कारण स्वातंत्र्याची चळवळ भारताची ही मोठी जाली. स्वातंत्र्य चळवळ करता आसतना खंयचेच सोल्जर किंवा आर्मी त्या वेळार नाशिल्ली. ती आर्मी म्हणजेच स्वातंत्र्य सैनीक हें प्रत्येकान लक्षांत दवरपाक जाय. आनी तशें बळ आयिल्ल्या कारणान आमचो देश स्वातंत्र्य जालो. सगळ्यांक परत एकदा गणेश चतुर्थीच्यो शुभेच्छा व्यक्त करता. आतां तुमकां खबर आसा कोविड-19 हाणें सबंद गोंयांत हाहाकार चलयला. पयलूच डेथ सेंच्युरी कंप्लीट केली आणि द्विशतका कडेन म्हाका दिसता येता ते 10 ते 15 दिसान तांणी तजवीज केले अशें म्हाका दिसपा लागला. कारण तांचे कडेन सुखसोयी कांय ना. कालचीच गोश्ट घेता, तांणी 3 कोवीड सेंटरां म्हज्या मतदारसंघांत केल्या. IIT, NIT आणि गोवा इंजिनियरींग कॉलेज कॅम्पस इन्क्लुडींग टुरिझम डिपार्टमेंट ज्यो कॉटेजीस आसात त्यो. मित्रांनो, कालची परिस्थिती इतली भयानक आशिल्ली की सगळे कोवीड पेशंट जे थंय आशिल्ले तांणी म्हाका फोन केलो चडशा लोकांनी, कारण ते म्हजे कॉन्स्टिट्युएन्सींत आसा, आनी सांगलें की आमकां गाडयो दी, आमी सगळे वचून डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसा सकयल वचून बसता. आनी हांवें म्हटलें हें कित्याक जाल्यार 3 जी लायट गेल्ली ती लायट 8:45 पर्यंत येवना. कोणीय जर इंजिनियर आसूं किंवा कोणीय ऑफिसर डेप्युटी कलेक्टर किंवा कलेक्टर हांकां फोन केलो जाल्यार तांकां फोन बिजी म्हणून येता. अशी जेन्ना म्हाका कंप्लेन केली तेन्ना हांवें चालू केलें आनी सगळी इन्क्वायरी केली. आनी इट इज शेमफूल टू द गव्हर्मेंट. कारण ज्या तरेन थंय लोक भरल्या, म्हणजे एका गोठ्यान जर 20 लोक आनी तांकां गोरवांक जर सोयी सुरस्कर अशे 20 लोकांचे आसा जाल्यार थंय 80 हाडून भरले, त्यानंतर कितें जातलें. तशी परिस्थिती आज IIT, NIT आणि GEC हॉस्टेलांनी जाल्ली आसा. 3 जी लायट गेल्ली ती 8:45 आयली आनी परत 2:45 गेली. ती आतां पर्यंत, आतां ह्या वेळार पर्यंत तुमच्या मुखार हांव बसलां, ह्या वेळार पर्यंत थंय लायट ना. मित्रांनो, हे कोवीड पेशंट आसा हे सुद्दां हे गव्हर्मेंट विसरलां. काल सांजच्या वेळार 6 नंतर हजारो मॉस्किटोज, हजारो न्हय लाखांनी मॉस्किटोज त्या कोवीड सेंटरांनी भोंवताले. तांचेर उपाय योजना कांय ना म्हणून हेल्थ मिनिस्टराक फोन केलो आनी ही एक्सेप्टेड माय कॉल. ताणें सांगलें की आज आपूण डास कमी करपा खातीर जे फॉगिंग करपाक जाय तें चालू करता. 3 दीस ताका कंटिन्युअस हांवें फॉगिंग कर म्हूण सांगलां. जवळ जवळ लाखो डास ह्या GEC कॅम्पसांत भोंवता. आनी फाल्यां सकाळीं ह्या डासांनी हाकार केलो आसत जाल्यार हे कोवीड पेशंट फाल्यां सकाळीं मलेरिया जातलो, डेंग्यू जातलो आनी ताजी जबाबदारी सरकाराचेर आसतली. काल 9:15 पर्यंत लोकांक जेवण ना. जो जेवण दितालो ताणें सांगलें लायट जर येवना जाल्यार आपूण तुमकां जेवण कशें दिवं. गरम उदक ना. पेशंट म्हटल्या नंतर ताका दोतोर पयलीं सांगता की तूं गरम उदक पी. ह्या लोकांनी स्वताचे साधनां हाडून सुद्दां जर ती गरम करपाक लायट ना जाल्यार तांणी ती गरम कशी करपाची.
इन्स्टंट टी मशीन्स हाडून दवरल्या लोकांनी. ती यूज जायना जाल्यार मुखार कशें वचपाचें. आनी त्या खातीरूच हांव सरकाराक पयलींच सांगतालो की तुमी जे कितें करता ताका फाटल्यान आदार दिवपाक कोण तरी जाय. तुमी हांगा लोकल मंत्री घातले, ते खंय आहा? ते पयर हांगाच दिसूना आमकां गांधी मैदानाचेर 15 ऑगस्टाक. कित्याक तेंय लोकांक कोणी सांगूना अशें म्हाका दिसता. तांणी लोकांक सांगपाक जाय आपूण येना बी जाल्यार कित्याक लागून तेंय सांगूना. आनी ह्यो सगळ्यो गोश्टीचो सारासार विचार केले नंतर गोंयच्या लोकांची परिस्थिती कितें मुखार जातली हें आमच्या दोळे मुखार आसा. आज आजून पसून थंय लायट ना. सकाळची च्या तांकां सारकी मेळूं नाशिल्ली. आतांच म्हाका एकट्याचो फोन आयलो, सांगलें ताणें आपलो बापूय असो सिरियस आसा आनी त्या खातीर आपल्याक तें पळोवपाक जाय. आपूण कोवीड सेंटरांत आसा. आनी हे सगळ्याचो सारासार विचार केल्या नंतर गव्हर्मेंट कितलें कमी पडलां तें तुमी पळयात. एक म्हणजे गव्हर्मेंटा कडेन पयशे ना, कारण डेप्युटी कलेक्टर कामूच करूं शकना. डेप्युटी कलेक्टरान डिसायड केल्लें मिनिनो हॉटेल आज बंद जालें. स्वता म्हाका 25 लाख रुपया गव्हर्मेंटान दिवपाक जाय म्हणून बंद केले. 1 कोटीची डेप्युटी कलेक्टर पोंडाची बिलां पेंडींग आसा. आनी हांव त्याचेर सदांच उलयतालो की ऑस्टेरिटी मेजर्स घेयात. ऑस्टेरिटी मेजर जर तुमी घेना आसत जाल्यार तुमी त्रासांत पडटले आनी ते आज आमकां इल्लें इल्लें दिसपाक लागलां. लायट वता आनी 5-5 तास लायट येना. परत आयले नंतर परत 4 तासांनी लायट वता आनी परत जी वता ती आजून पसून येना. हाजे वयल्यान एडमिनिस्ट्रेशन खंयच्याच स्तरार पावलां आनी प्रत्येकाक फोन केलो की ते म्हणटा हें काम आपलें न्हय, हें आनी एक प्रकरण आसा. अशीच परिस्थिती दिलासा केंद्रात आसा. दिलासा केंद्र स्टार्ट केलें. IMAचें हांव मना पसून अभिनंदन करता. पूण IMAक 25 लाख रुपया दिवपाक जाय आशिल्ले. तेय तुमचे बरोबर काम करतले आशिल्ले. ते तुमी केलें ना कारण तुमचे कडेन पयशेच ना. तुमी दितले खंयचे? तांणी मागूना. तुमी जावन जर तांकां दिल्ले आसत जाल्यार ते कितें ना कितें तरी ताका आनी कितें करतले आशिल्ले. आज थंय लोकां येवपाक साधनां ना. हांव कदंबा कडेन मागतां की तांणी इमिजिएट जे तिस्क पोंडा आसा थंयच्यान बस दर अर्द वरान दिलासा केंद्र पर्यंत धाडची आनी परत थंय पावन लोकांक दिवन जे पेशंट थंय आसा तांकां घेवन परत येवचें. अशे पासयो तांणी मारत रावच्यो जेणे करून ह्या लोकांक ताका फायदो जातलो. दुसरी गोश्ट जे कितें थंय आज कॅज्युअलिटी आनी बाकीच्यो गोश्टी चालू आसा तांकां योग्य म्हणजे एक्सरे मशीन, ब्लड टेस्टिंग हें सगळें अवेलेबल करचें. तांकां योग्य जो रस्तो जाय तो रस्तो करून दिवचो आनी थंय पुलीस दवरचे. कारण पुलिसांची अत्यंत गरज आसा. ह्या सायडीन लोक बशीर देंवले त्या नंतर क्रॉस करपाक लोकांक खूब त्रास जाता आनी त्या खातीरूच क्रॉसींग करपा खातीर गाडयो हाडोवपा खातीर थंय 2 कॉन्स्टेबल तेय बी ट्रॅफिक कॉन्स्टेबलांची गरज आसा आनी ती तजवीज गव्हर्मेंटान करची. त्या शिवाय जी कोवीड सेंटर आसा 3 कोवीड सेंटर आनी आमचे टुरिजमाचे सेंटर थंय इमिजिएट जनरेटर्स जे मोठे पॉवरफूल जनरेटर आसात ते हाडून बसोवचे. म्हणजे अशी लायट जर गेली आसत जाल्यार जनरेटराचेर हे लोक जगतले आनी ते जनरेटर चलच्या खातीर योग्य स्टाफ थंय घेवचो. मित्रांनो, हे सगळें करता आसतना पयशे जे दिवपाचे आसा ते भरपूर दिवपाचे आसा. डेप्युटी कलेक्टर आनी कलेक्टर सद्या कामूच करपाक तयार ना बिकॉज ऑफ दीस अशें म्हाका दिसता. कारण डेप्युटी कलेक्टर आसा तो काम करपी, कसलेंय काम करपी, पूण ताका पयशेच दिले ना तो काम कशें करतलो. कलेक्टर काम करपी पूण तेय जर बिलां जालें ना जाल्यार ताका कशें करतले. जेवणाची बिलां सेटल जाल्ली ना, तो जेवण दिवपाक टाळाटाळ करता. आनी हे सगळें करता आसतना दोतोर जे आसा ते नर्सी ज्यो आसा ते मिनिनूच रावताले आनी ह्यो मिनिनो जेन्ना बंद जाली तेन्ना ह्या दोतोरांक आनी नर्सांक खंय घाले? तांकां व्हेले आनी ओल्ड गोवांत घाले. ओल्ड गोवा रेजिडेन्सी जी आसा तातूंत घाले आनी थंय ऑलरेडी 3 पेशंट पॉझिटिव्ह आसा. 3 नर्सी. आतां म्हाका सांगा, सरकार करपाक कितें सोदता?
एक वेळ सरकार म्हणटा की तुम्ही क्वॉरंटायन जाया आणि थंय लोक वचूं नाका. दुसरे वटेन ज्या कडेन लोक क्वॉरंटायन जावन आसा थंयच सरकार नर्सी आनी डॉक्टरांक धाडटा. हेचो अर्थ कितें म्हणजे सरकाराक त्याचे सोयर सुतकूच ना. आपले जेन्ना येता तेन्ना ते कशेंय जालें जाता, दुसरो जेन्ना करता तेन्ना सारकें जावपाक जाय. अशी परिस्थिती सरकारान आपली करून घेतल्या आणि त्या खातीरच हांव सरकाराक सांगपाक सोदतां की तांणी हाचेर विचार करचो, जनरेटर दिवचे, हे जे नर्सी डॉक्टर्स आसा तांकां बऱ्या हॉटेलांत दवरची, जेणे करून हे जे रोग प्रतिबंधक हॉटेल्स तयार जाल्यात तांचे खातीर तांचे थंय रावपा खातीर हें करचें. तिसरी गोश्ट, आज गव्हर्मेंटान नर्सी घेतल्या, आज गव्हर्मेंटान स्टाफ घेतला, आज गव्हर्मेंटान आयुर्वेदीक डॉक्टर्स घेतल्या, होमिओपॅथीक डॉक्टर्स घेतल्या आणि दोतोर आमचो जो चीफ मिनिस्टर आसा तो आयुर्वेदीक डॉक्टर आसा. ताका हें पयलीं समजुपाक जाय आशिल्लें मुख्यमंत्री म्हणून, कारण हांकां नगण्य पगार आसा. हे जे BAMS आयुर्वेदीक डॉक्टर्स आणि होमिओपॅथीक डॉक्टर्स किंवा नर्सीस आसा तांकां पगार एकदम कमी आसा. तांचो कॉन्ट्रॅक्ट 25 वर्सांचो करचो, कमीत कमी पगार तांकां 60,000 करचो आणि दर वर्सा 5% इन्क्रीज करचो. कारण ह्यांनी खरें काम केलां. हांचे वयर आसा ते सगळे MBBS डॉक्टर्स आसा किंवा सिनियर मोस्ट डॉक्टर आसा, ते तांचे कडच्यान काम करून घेता आणि तेही काम करता. त्या खातीर ज्यो नर्सी 30,000 रुपयाचेर किंवा 27,000 रुपयाचेर जे कॉन्ट्रॅक्टाचेर घेतले तांकांय योग्य मोबदला मेळून तांकांय मुखार जेन्ना वॅकन्सी जाता तेन्ना एकोमोडेट करून घेवपाची जबाबदारी गव्हर्मेंटान करपाक जाय. ना जाल्यार कोविडा खातीर 6 म्हयने खातीर किंवा 8 म्हयने खातीर किंवा 1 वर्सा खातीर यूज करपाचे आणि मागीर थ्रो करपाचे, जशें आतां खूब कडेन केल्लें आसा. हे करता आसतना तुमकां खबर आसा की श्रीपादका खातीर एम्साचे डॉक्टर येतात, म्हणजे सरकारचे गोंयच्या डॉक्टरांचे विश्वास ना काय कितें? दोन गोष्टी आसा. माननीय मंत्री श्रीपाद नायक हो सिनियर मोस्ट युनियन मिनिस्ट्रींत आसा. ताका यथायोग्य सगळ्यो सोयी खासदार म्हणून मेळटा आणि त्यो एम्सांतल्यान मेळटा. त्या हेचेर हांव कांय उलयना. ज्यो सोयी ताका मेळटा त्यो ताणें घेवपाकूच जाय. पूण त्याच बरोबर जो प्रश्न तुवें म्हाका विचारलो त्या प्रश्नाक आन्सर म्हणजे की गोंयचे दोतोर जरी बरे आसात की जी वखदां गोंयांक मेळपाक जाय, ज्या तरेन गोंयांत सर्वीस दिवपाक जाय ती तांकां दिवपाक मेळना हें तांणी नोंद घाल्या. आनी ही नोंद जेन्ना आमी घेता तेन्ना म्हाका दिसता हातूंत सरकारान सुदारपाची आवश्यकता. जाल्यार गोंयचो दोतोर प्रामुख्यान आपल्या प्रयत्नान पेशंट बरो करतलो. म्हणून हांवें कालूच सांगलां की येता त्या 1.5 दिसाचो गणपती पायले बरोबर 15 दिसाचो लॉकडावन करचो. कारण आमी 8 दिसाचो 7 दिसाचो लॉकडावन करून ताका म्हत्व ना आणि त्या खातीरच हांवें आतां अशें सुद्दां म्हटलां की लोकांनी 1.5 दीस गणपती पुजचो न्हय, मन बसून गणपतीची 5 दिसां सेवा करची, सगळ्यांनी घरा रावचें आणि हो लॉकडावन आपूण जावन पाळचो. कारण हेची गरज आसा. सादारण 400+ पेशंट दिसाक येता. हांगा तांचे कडेन कोवीड सेंटरां ना, क्वॉरंटायन सेंटर्स ना, नवीं हॉस्पिटलां ना. जी प्रायवेट हॉस्पिटलां तयार केल्यात ती कालच्यान म्हाका फूल जालें म्हणून म्हाका जो रिपोर्ट आयला. पूण थँक्स फॉर प्रायवेट हॉस्पिटल्स, तांणी थोडी चालू केल्या तांकां. आणि त्याच बरोबर आतां हे सगळें फुडें कंट्रोल करतलो जाल्यार लॉकडावन शिवाय पर्याय ना. हे खुद्द माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीनूच म्हटलां. आणि ज्या कडेन लॉकडावन केला, फॉर एक्झाम्पल महाराष्ट्रांतले काही भाग आसा तातूंत सुदारणा जायत गेल्ली आसा. गोंयचें पॉप्युलेशन जर पळयलें जाल्यार वी आर गोईंग टू टच इन नेक्स्ट 10 to 15 days मोर दॅन 10,000 केसीस अशें म्हाका दिसपाक लागलां. आणि पॉझिटिव्ह केसीस वाडीत आसा. डेथ टोल फाल्यां सकाळीं 200 जालो 10 दिसान जाल्यार कोणी सरप्रायज जावचें न्हय. कारण हांचे कडेन कितपत यथायोग्य शक्ती ह्यांनी हॉस्पिटलांनी तयार केल्या ती म्हाका खबर ना. कारण ते डिक्लेरूय करना, व्हायट पेपरूय काडना अशी. आनी आमचो जो फायनान्शियल व्हायट पेपर मागिल्लो तोय ते काडना. हेच्या वयल्यान खंय तरी उदक
मुरता अशें दिसता आनी त्या खातीर सरकाराचो जो प्रयत्न आसा ताका आदार म्हणून लोकांनी हो लॉकडावन दिवचो. आत्ताच एक ब्रेकिंग येयला की सत्यपाल मलिकाक खंय मेघालयाक धाडटा. म्हणजे सरकार भियेला काय कितें ताका? सत्यपाल मलिकाक जर ट्रान्सफर करता जाल्यार नक्कीच गोंयच्या जनतेचें हें नुकसाण आसा. हांव जेन्ना ताका मेळ्ळो तेन्ना म्हाका दिसलो तो सत्यवादी. ताका सत्य जें आसा ताचे फाटल्यान तो रावपी आनी खुबश्यो गोश्टी जेन्ना हांवें ताका सांगल्यो तेन्ना ताका त्यो पटल्यो. बाकीच्यांनी लोकांनी खूब जाणांनी सांगल्यो त्यो ताका पटल्यो. आतां त्यो बऱ्यो गोश्टी जर बाकीच्या पटना जाल्यार ताका आमी काय करना. फॉर एग्जाम्पल हांव एक गोश्ट दिता. हे जेन्ना भानगडी जाल्या ह्यो भानगडी आमदार फडपा हेजे कडच्यान पयशे घेवना अशें कोण सांगूं शकता आतां? हे सगळे गोश्टी सत्यपाल मलिकाक खबर आसतल्यो कारण तांच्योय म्हणून IB रिपोर्ट येता, ताकाय म्हणून IB रिपोर्ट येता. सो ताकाय गोश्टी खुबश्यो खबर आसतल्यो म्हणून तांणी ट्रान्सफर काडले. कितें ट्रान्सफर जर काडले आसत ओन्ली बिकॉज ऑफ दॅट कारण त्याची ट्रान्सफर त्याच खातीर काडूं शकता कारण IB रिपोर्ट हो सगळेचो येता. ह्यांचो सगळो IB रिपोर्ट आसतलो. IB रिपोर्टा वयल्यान जर पळयत जाल्यार प्रत्येक गोश्ट गव्हर्नर एज अ गव्हर्नर ऑफ गोवा ताका वता आनी ती ताका मेळ्ळ्या. त्या खातीर हें सगळें पळयले नंतर आमकां तरी अशें दिसता. रेव पार्टीचे म्हटलें पळय ते कोण इनवॉल्व आहा? पॉलिटिशियन इनवॉल्व आहा म्हणटा तुमी गोंयचे? ऑफकोर्स पॉलिटिशियन इनवॉल्व असले शिवाय अश्यो रेव पार्टी करपाक मेळना. आनी आजचो न्यूजपेपर परत न्यूज हाडल्या त्या प्रमाणे गेले 3 म्हयने हो मनीस त्या भाड्याचो बंगलो घेतला आनी थंय आसा आनी इज ऑर्गनायझींग द हें आजची न्यूज आसा. आनी हें क्लियर हें आसा हेंचे विशीं एक CBI इन्क्वायरी जावपाक जाय जाल्यार तातूंत खुबश्यो गोश्टी कळटल्यो. कितें तातूंत आमचो तो एक मनीस आसा फोंडेचो ताचो कितपत हें आसा आय डोंट नो कारण ताका संवय खंयी वचून बरोवपाचो.